एका धाकटुल्या वसल्या भुरग्याक कोण म्हज्या नांवान घेतीत जाल्यार ती म्हाकाच घेतात. पूण म्हजेर भावार्थ दवरतल्या ह्या ल्हाना मदल्या एकल्याक हो भावार्थ सोडूंक कोणूय ओडून व्हरतीत तर. गाडू ओडटा तसलें दांत्याचें एक पेड ताच्या गोळ्याक बांदून तांकां खोल दर्यांत बुडयल्यार ओदीक बरें. माथ्यू 18 ओळ 5 आनी 6. मोगाच्या भयणी भावांनो, जेजू ह्या संवसारांत येवन आमकां देख आनी नमुणो जालो. आमकां दुसऱ्यांक देखीवंत नमुणे जावंक आयज देव आपयता. दुसरीं आमकां पळयोवन शिकतात. त्या पासत दर एका क्रिस्ताच्या पाटलावदाराचें जिवीत देखीचें जावंक जाय. आमचीं भुरगीं आमकां पळयोवन शिकतात देखून तांकां ल्हानपणी थावन बरी देख दिवंक फावो. दुसऱ्यांक भावार्थ जियोंक, पोरगोटूंक, देवाचो वावर करूंक, पवित्र सभेच्या वावरांत मिसळ जावंक आनी बरेपण शिंपडावंक आमी आडकोळीचो फातर जावंक फावो ना. दुसऱ्यांक तूं जेजूशी हाडटलो तेन्ना देवान तुका दवरलेलो स्वर्गीय राज्याचो मुकूट तूं जोडूंक पावतलो. मोगाळा जेजू, दुसऱ्यांक देखीवंत नमुणे जावंक आमकां तुजे कृपेन भर म्हूण दैवीक काकळुतीच्या ह्या तेर्सांतल्यान आमी तुजे लागीं मागतांव. दैवीक काकळुतीचो वर्तो वेळ. तूं संपलोय जेजू, पूण ओतम्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्ख्या संवसारा खातीर काकळुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी, अगणीत दैवीक काकळुती, आख्ख्या संवसाराचेर धांपणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कर. काकळुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. काकळुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. काकळुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. दैवीक काकळुतीचो तेर्स. पवित्र खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोक्षितांव. तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोरयां भितर तूं सोदोयव आनी सोदोयव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माई, आमा पापयांक खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सोत मानता देवाक, सर पोदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोरबी संभोवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो. पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो.
तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्यामध्ये देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो. स्वर्गार चोडलो. सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें पुनर्जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर.
जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र अमोर देवा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र अमोर देवा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र अमोर देवा आमची
आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. शेवटाची मागणी. सासणाच्या देवा, तुजे सोबे सोंपोना तसली काकलूत आनी सोरोना तसल्या दोयाळपणाचें भांडार आसा. दयेन आमचेर तुजी नदर घाल आनी आमचे थंय तुजी काकलूत वाडोय. हे वरवीं आमच्या अवघडायेच्या खिणांनी आमी निराशी जायनासतना वो उर्बा सांडिनासतना व्हडा भरवशान मोग आनी काकलूत जावन आसलोले तुजे पवित्र खुशेक आमचे समर्पण करूं. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dear Baren Koro.